गोंयांत थोड्याच दिसांनी नुस्त्यांचो सीझन चालू जातलो। शेनवारा कोलवाच्या पारंपारीक रापणकारांनी देवाचे बेसाव घेवन आपल्यो बोटी दर्यान सोडिल्ल्यो। त्यो आयज सकाळी दर्यादेगेर भंपर नुस्त्यांची मेजवानी घेवन परतले। पळयात कोलवा नुस्तेमारी बोटींतल्या ताज्या मेस्तुराद नुस्त्यांची बातमी दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नायक रावत। कालच बाणावले जे फिशरमॅन आसात, जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात, हेणी प्रे करून देवाक जेजूक प्रे करून व्हडी ज्यो आसात त्यो भितर घालपाक कॉमेस केले कडेन आसा। आनी काल तेणी घालतरेक आज पळयल्यार सकाळ फुडें जेन्ना बोट घेवन दर्याक गेले त्या टायमार तांकां भंपर फीश आसा हे मेळ्ळे कडेन आसा। आज आमी आसात ते कोलवा आसा आनी कोलवाची जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसात हेणी आपल्याल्यो बोटी ज्यो आसात देवाक प्रे करून उदकांत घातल्यो, दर्यांत घातल्यो आनी आज दर्यांक तांकां बरें नुस्तें आसा ते मेळ्ळे कडेन आसा। एक वटेन जे व्हडले बोटवाले आसात ते म्हणटात की बॅन हें सगळें आसपा जाय, पूण आतांचें हें जें सिजन आसा हें ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा हेणी बोटी घालपाची तेंची सिजन, तांकां अमकें भितर वचपाचें आनी तितल्या म्हणल्यार तेणी वचोन फिशींग करपाचो टायम आसा। पूण हांगा सद्या कोलवाक जे फिशरमॅन आसात हेणी मागले कडेन आसा, जो दर्याचो राजा आसा ह्या दर्या राजा कडेन मागले आमकां अशें करून आमकां नुस्त्याक बरें दिवचें आनी जशें आमी ह्या दर्या वतात तशेंच दर्यांतल्यान बरे भशेन नुस्त्याक घेवन वयर येवचें म्हूण तेणी मागले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर जे व्हडले बोटी घालतले तेंच्या खातीर तेणी मागले कडेन आसा की तांकांय नुस्तें जें आसा हें बरे भशेन मेळचें आनी तांगेले जो संवसार आसा हो बरे भशेन चलता म्हणून तेणी आज देवा कडेन प्रे केले कडेन आसा। आज पयले पाटी फर्स्ट टायम रांपणी दवरली, रांपणी नुस्त्या आज भंपर पडला, आज पयले पाटी देवा कृपेन जायते नुस्तें पडला। कसले नुस्तें पडला आतां तुका? सोलार, धडियार, हरची मिक्स रांपणी नुस्तें फ्रेश केशे येतले तुमगे सिजनी? ह्या कृपेन बरें जाल्यार पुरो सगळ्यांनी फिशींग हांव एक आनी दोन बोटकार रांपणकार मागकार हांव ते सांगला सगळ्यां देवा कृपेन रांपणकार सगळ्यां बरें जाल्यार पुरो आमगे पयले पाटी रांपण जालें नुस्तें भरपूर पडला। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।